आयज आनी फाल्यां ह्या ग्रावंडाचेर हांगा व्हॉलीबॉल लीग आसा, 17 आनी 18 शेनवार आयतार. दुसरें सांगपाचें म्हणल्यार हांवूय एक व्हॉलीबॉल प्लेयर, तसो बेस्ट स्मॅशरूय बी हांव. पूण एक मातशें प्रॉब्लेम जालें, हांव तूं तें तुमकां हांव मागीर सांगता कितें जालें तें. अच्छा, ठीक है. तशेंच तेजे पयलीं हांव तुमकां सांगता, हांगा बरी सामकी प्रायजां बी बरी दवरली आसा की जे विनर्स आसा तांकां 10,000 आसा प्लस ट्रॉफी आसा आनी जे रनर्स आसा तांकां 7,000 आनी ट्रॉफी आसा. मागीर तशेंच बेस्ट स्मॅशर आसा, बेस्ट लिफ्टर आसा आनी बेस्ट डिफेंडर आसा, तांकांय ट्रॉफी आसा. आनी तश्योच हांगा बरी सामकी स टिमी आसा गडगंजच्यो. एक जावन आसा आमची बंदनपुरी शॉली, मागीर ब्लॅक पॅन्थर, सावली स्ट्रायकर, जय सिद्धेश्वर, जल्मी बॉयज आनी साई शक्ती वॉरियर्स. हे जे प्लेयर आसा ते सामके बीड मारून घेतलेले आसात. गेल्ले आयताराक ऑक्शन जालें, त्या ऑक्शनान घेतलेले. तसोच हांवें बी एंट्री फॉर्म भरलेलो, पूण म्हाका खंयच्याच टिमीन घेतलें ना. गजब बेइज्जती है. तेन्ना म्हाका मातशें वायट शें दिसलें, पूण मागीर म्हाका एक टिमीच्या ओनरान येवन म्हाका सांगलें की म्हाका कित्याक घेवना तो, की तेणें म्हाका सांगलें की की तूं म्हणपा लागलो प्रोफेशनल प्लेयर, दुसऱ्यांक मातसो चान्स पडो न्ही. आनी तशें म्हणटकीर म्हाका मातशें बरेंशें दिसलें. आनी कांय ना, आयज हांव येतलो ह्या ग्रावंडार आनी तांकां सगळ्यांक फूल सगळे टिमीक हांव सपोर्ट करतलो.